शेट्ये, पेडणे बार्देस ट्रक असोसिएशनचो प्रेसिडेंट. आमी आयज हांगा जुंता हावजान एक लेटर घेवन येयल्ले की RTOक दिवपाक की जे आयज रेंट घर घेवन रावलेले आतां कोण भायले परप्रांतीय जे आसा लोक तेंच्या कडेन आतां कितल्यो गाडयो आसा, कितल्या जाणांक तुमी रेंटाच्या एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिल्लेले आसा हे आमी विचारपाक तांकां एप्लिकेशन दिलां. फक्त एप्लिकेशन दिलां. आतां फुडलो तांकां तें प्रॉपर म्हणजे सगळें डॉक्युमेंटेशन आमी करतले आनी फुडें कितें आसा तें. पूण तेंचो असो रूल आसा कितें दिवं शकता? आमी तें आतां तांकां विचारलां, मागलां तेंच्या कडेन आमकां तुमी कितें कितलें तुमकां दिवंक मेळटा की ना मेळटा तें सगळें आमी तांकां सांगलें, मागलेलें आसा. ओरली विचारूंक ना तें? ओरली विचारलां. ओरली कितें सांगलें? ना अशें कांय सांगूंक ना, आमी सांगता म्हणून. पूण हो आतां मुद्दो अचानक सो भायर कित्याक येयलो? अचानक असो ना, आमी खूब फावटी हेचेर उलयलां सुद्दां. आनी आतां कशें जालां, आयज गोंयकार खंय तरी प्रत्येक धंद्या भितरच्यान भायर सायडीन पयस वचत आसा आनी कमी जायत आसा. आनी परप्रांतीय जे भायले लोक येता ते हांगासर येवन खंय तरी रेंटाक रावता आनी ते स्वता आयज गाडयो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स घेवन आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता गोंयांत. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. तेच्या खातीर हो एक आमचो एक आवाज. आमी उलयला खूब फावटी आनी लास्ट म्हाका दिसता लास्ट म्हयने तेच्या पयले एकदां आमचे CM सरान एक हें दिल्लें की स्टेटमेंट दिल्लो की भायले लोक येवन आयज गोंयांत धंदो करता ते खंय तरी आमच्या गोंयच्या धंदेकारांक तेचो इफेक्ट जाल्लो आसा. तेव्हा जे आतां कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तेंच्यांनी लोकल्सांक सपोर्ट करून तांकां फुडें व्हरचें असो एक त्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसा. तेचें हें आसा आमचे कडेन. पूण म्हाका सांगा, तुमी अशें कोण आयडेंटिफाय केल्या तुमच्या वाठारांत? हय, आमी केल्ले आसा. आमी नंबर महाराष्ट्रांतल्यान येता आनी हांगासर रेंटाक रावता आनी तेंचे हय तशें महाराष्ट्रांतले तशें आमी म्हणिना. सगळे म्हणजे खंयच्यान तरी आसा, आवटसायडर म्हणटात आमी ताका, म्हणजे परप्रांतीय भायल्या देशांतल्यान येयल्लेले आसात. सो तेंचे ते कितले व्हेकल्स आसा आनी ते कशे धंदो करूं शकता. एक समजा मनीस भायल्यान येता, तो हांगा जर जॉब सर्वीस करता आनी तो आपल्या ट्रान्सपोर्टा खातीर स्वता पर्सनल व्हेकल घेवंक एक खंय तरी ताका हें आसा. पण तो भायल्यान येवन आयज हांगासर ट्रान्सपोर्ट म्हणजे गुड्स कॅरियर व्हेकल घेता आनी स्वता हें ट्रान्सपोर्टेशन करता. हे खंय तरी हे बंद जावपाक जाय. हे बंद जालें तर आमचे गोंयकार जे भाव आयज ट्रकान आसा, हे आमच्या असोसिएशनाचे इतले मेंबर्स आसा ते खंय तरी फुडें वयतले किंवा ते धंद्यान रावतले. नाजाल्यार आमी आमच्या फाटल्या पिळगेक आमचो हो ट्रान्सपोर्ट बिजनस हो आमच्या हातीन रावचो. खंय तरी तुमकां दिसना हे गोंयकारूच तेका रिस्पॉन्सिबल आसा? कारण गोंयकार गुड्स कॅरियर गाडयो घेता, ड्रायव्हर गोंया भायले दवरता आनी मागीर तांकां दिसता की आपली गाडी काडची म्हणून मागीर ते वचून काडटा. थंयसर हो इशू आयज गोंयांत पयलींसान आयजूच न्ही की बाबा गोंयांत आयजूच भायले ड्रायव्हर आसा. केन्ना ड्रायव्हर ते ड्रायव्हर आनी हांवें म्हटलां न्ही आतां की बाबा भायल्यान येवन हांगा तुमी जॉब करता, काम करता, आमचे कडेन बरें आसा, इथपर्यंत योग्य. त्याच्या उपरांत तुम्ही गाडी आमचोच धंदो घेवन जर गाडी घेवन तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागले जाल्यार आमी लोकल्सांनी हांगा कशें हें करपाचें. सो डेटा खंयचो मागला हो? फूल गोंयचो मागला काय? फूल गोंयचो म्हणजे आमी नॉर्थाचो मागला सद्या आनी फुडें आमी बाकीचे आसा ते मागतले. आमी कोणा कडेन आजून वचोंक ना MLA कडेन. जस्ट आमी एप्लिकेशन दिलां. आतां जे फुडें आमी जे डॉक्युमेंट हें करतले पळय तेन्ना आमी वेवस्थीत सगळे लोकल MLA बीन घेवन आमी फुडें. लोकल कितले आहा गोंयांत? तुमच्या पेडण्यांनूच कशें कितें आहा सद्या? पेडण्यान आमच्या आतां पयलींच्यान पेडण्यान रेवेचो धंदो म्हण चिऱ्याचो धंदो हो पेडण्यानसूनच स्टार्ट आसा. म्हणजे जायते ह्या सायडीसून. सो पेडण्यान भरपूरशे पयलींचे जुने ओनर्स आसले पण आयज खंय तरी ते कमी जावपाक लागल्या, म्हणजे फाटीं सरपाक लागल्या. कित्याक हे भायले लोक येवनूच हांगा धंद्याची सगळी वाट लावन दवरल्या. आनी अशें जायत रावलें जाल्यार हे आमचे कडेन आमचो धंदो कितले ट्रक आसता? आमच्या असोसिएशनान आमी 200 ट्रक. ना, मायनिंगेचो हाचेर कांय ना. आमी फक्त एक ट्रान्सपोर्टेशन करता, बिल्डिंग मटेरियल. अशें कितले जाण आसतले मायग्रंट्स जे येवन हांगासर करता? नाशे आमच्या कडेन एक हें ना, आमी असो डेटा तेंचो काडलेलो ना, पण थोडे आमी काडला. तशें काडूंक गेल्यार खूब आसा. तितले आमी आज नंबर्स ऑफ व्हेकल्स आमचे कडेन आजून ना. अंदाजान आमच्या वयशात न्हू जाल्यार कमीत कमी 700 ते 800 गाडया आवटसायडर लोकांच्या. 700 गाडया आवटसायडर लोकांच्या. हे खंय म्हणटा तुमी आतां? पेडणे आनी बार्देस. पेडणे आनी बार्देसान बिझनेस करता. आनी एक्चुली जो बीग प्रॉब्लम आमच्या गोंयकारांक जाता. कसो रुमांक कोण येता पळय तो रुमांक रावता फक्त 1 वरासभर किंवा 2 वर्सां की 2 वर्सां जाल्यार कोणी ताका रुमाला ऑटोमॅटीक काडटा. पण गाडी जी व्हेकल रजिस्टर करता ती लायफ टायम उरता परत. आनी तो फाल्यां थंय आसा, फाल्यां एक्सिडंट जालो काय तो उठता गांवांत धांवता. पण तेचो परिणाम कोणाक आमच्या गोंयकारांक भोगचो पडटा.
ताका ते लायसन्स ना एक्चुली पळय कशें आसता कोणी बिझनस करपाक आयलो न्हू एक्चुली कोणी जॉब करपाक येता ताका प्रायवेट व्हेकल दिली रजिस्टर केली नो प्रॉब्लम. गुड्स कॅरियर इज अ बिझनस व्हेकलाचेर लोकलांचो आमचो गोंयकारांचो सारको बिझनसच केलो ना तेंच्यांनी आनी तांकां मेन म्हटल्यार आवटसायडरांक पयलीं लॉस ना. तशें की रिजन कितें पळय आतां आमी बिल्डींग मटेरियल घालतात आमी